Tacera sobre smogacie, usurando sua solução, am de onde facultar, sobre esta lagia coitar, abrace por isso coitar, usurando sua solução, am de onde facultar, sobre esta lagia coitar, abrace por isso coitar, por vez por as soledad, tão cheia sobre smogacie, por vez por as soledad, tão cheia sobre smogacie. Sobre smogacie, por vez por as soledad, tacera sobre smogacie, shimas zapadania, razvorki abli soledad, pritisha burja meteda, sobre la copa de she was there as a companion. Razvorki abli soledad, pritisha burga meteda, sobre la copa de goita, por vez por as soledad, tacera sobre smogacie. Por vez por as soledad, tacera sobre smogacie. प्रितीच्यानो हे माझे दिनवासनेचे दीस सुरू करच्या पयलीं हांव तुमकां घडण्यो सांगूंक सोदतां. कांय वर्सां पयलीं जेन्ना हांव धाकटो आसलो आनी इगोर्जेन एकलो पाद्री आयिल्लो आनी त्या पाद्रीन सांगलेलें आमच्या आसनोडच्या लोकांक क्रिस्त्रायाची परब जावन आसा जे परबेक पाद्रीच पयल्या भितर सरतात आनी तांचे फाटल्यान सगलो लोक भितर सरतात. आनी हो विचार म्हाज्या मनांत आयिल्लो, जो तूं आसतलोय काय त्या जाग्यार, ओ जीजस एम आय वर्दी टू बी एट दॅट प्लेस. आनी आयचोच हो दीस म्हाका फावो जालो क्रिस्त राजाच्या परबे समयार. आनी दुसरी घडणी म्हटल्यार म्हजे शामाय बारी हांव चडसो ओळगो मिसाक वयतालो. आनी एक दीस अशें जालें की फेस्ताच्या मिसाक आसलो दिसता तो, आनी मीस खबर जातूच ती भायर सरली. आमी दोगांय भायर सरले. हांव ते बुकांचें स्टॉल हाडलें आनी त्या स्टॉलाशीन ती गेली आनी सांगलें, बायको तो मीस कोत्ता तो बूक आसा तुमचे कडेन. आनी हांव तेन्ना ल्हान आसलो आनी तेंच्यांनी वय आसा तेजे 4,500 रुपया. तिणें सांगलें बँक हांगा भितर लागीं आहा. ते बायलेन सांगलें वयतीसूर पयस आहा, पूण आंटी तो तुका बूक जाय जाल्यार तो तुका ऑर्डर करचो पडटलो. आनी ऑर्डर करपाक टायम खूब आसलो म्हणून आमी परतून येयल्या. तर ह्या दिनवासनेच्या मिसान आयज ही मिसल हांव यूज करतलो ह्या मीस सांगून. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळे आसूं. प्रितीच्या भाव भगिनो,
आयचो आयतार ह्या सेवा धर्मीक वर्साचो निमाणो आयतार. आयज सौम्य जेजू क्रिस्ताची सोंपता सदांच्या राजाची दोबाची परब आमी समोर उरता. ह्या दोबाची परबेक विशय घेतला जेजू रायाची धार्मिकायेन सेवा करूया, स्वर्गी राजाची नागरिकां जावया. एका संवसारी राजाक आमी कसो चित्रायतात? राजा एका व्हडल्या शिंगासनाचेर बसतलो. ताचे लागीं झुजाक वचून व्हड फौज, ताची सेवा करूंक सोबात चाकर आनी व्हडल्या राजमहालांत रावलेलो आनी आपले फौजेचेर हुकूम सोडून तांचेर राज करता तो आमी देखता. पूण जेजू राजान बागाराचो लोक पूण काट्यांचो मुकूट स्विकारलो. जेजूचे शिवासन एक लाकडाचो कुरीस. जेजून हुकूमशायेन पूण मोगान सेवेंतल्यान आनी बोगसोनांतल्यान आपले रायपण सोडयलें. सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक. ताणें सगल्या खातीर खुर्सार आपलो प्राण सोडलो. आयची दोबाची परब हे आमच्या दुलोप राजाची धार्मिकायेन सेवा करूंक आपयता. तशेंच कालच्या दिसा आमचे आदारी बिस्प साहेब सिनियर प्युरिफिकासो फेर्नांडीस हांच्या हातांतल्यान याज्ञिकी संस्कारांनी घेतल्या उपरांत आमचो गांवचो पूत फादर जो हमान आयज बापाक निवासून आपली पयली मिसाची भेट आपल्या कुटुंबाक सोयऱ्या आनी फिरगोसकारां सांगाता भेटयता. आपले पवित मागलेले हात पवित सांबाळूंक, आपले पोचे सोबे जायते बरेपण शिपडावंक आनी आपले संस्कारांनी सोबीत मिसा बलिदाना पासोर देवान विसरलो बोली आपल्या काळजान सदांच कोचून दवरून ताचेर आपले याज्ञिकी जिवीत हिरावंक एक भाग्यवान पाद्री जावन जेजू राजाची देख घेवन ताच्या पावलांनी चलूंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटीन आमच्या नव्या याज्ञिकाक आनी आमकां सगल्यांक कृपा मागुया. तोस्ताक उदक आनी रुमाल. तोस्ताक उदक आनी रुमाल खुणायता ल्हानविकाय आनी सेवा. सोम्या जेजू, निमाण्या जेवणार तुवें शिसाचे पांय धुले आनी आमकां तुज्या पाटलावदारान ल्हानविकायेची आनी सेवेत चाकरेची उत्तम देख दिली. आमच्या जिवितान आमी व्हडपणान आनी गर्वान जियेल्या. आमची किरकोळ सेवा दुसऱ्यांक दिवचे बदले दुसऱ्यांनी म्हजी सेवा करची असले धोरण आपणायला. सोम्या काकुतकर. काट्याचो मुकुट. काट्याचो मुकुट कोश्ट आनी जेजूचे रायपण खुणायता. संवसारी राजा भांगाराचो वो किमती मोलाचो मुकुट घालता जाल्यार जेजू तुवें काट्याचो मुकुट घालून तुजें रायपण त्या त्यागाचें म्हूण आमकां दाखयलें. आमच्या जिवितान आमी कोश्ट दुमालो नाकारला. दुसऱ्या सवें त्याग आमच्या जिवितांतल्यान दाखोवंक विसरल्या. क्रिस्ता काकुतकर. कुरीस. कुरीस शीम मेर नासलेलो मोग खुणायता. सोम्या जेजू, संवसारी पदवी आनी दोनीपण तुवें नाकारले आनी खुर्साची वाट तूं जियेलोय. आमचे खातीर खुर्सार मरण तुवें आमचे सोवेक शीमेर नासलेलो मोग दाखयलो. आमी आमच्या जिवितान तुजे असलो निस्वार्थी मोग दाखोवंक फाटीं उरल्या. सोम्या काकुतकर. सोर पदवेदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Sonia Jesu Chrysta, Babacia jest puta, Sonia Eva, Eva się sieje, tu są staracie, a pataj, on ci na krótko, tu Babacia uspia powstać, a cię ma osłyszło, el nostro cortejo. Mój Mateva, ustoja niszczanki, daszaista są sali. प्रार्थूया. सोरपदवेदारा आणि शासनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सोगता संवसाराचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळीं रोचनां सुकून एकवटान नवी करून तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतलीं सुटयलीं सगळ्या रोचनां तुज्या सेवा चाकरी करून आनी निरंतरी तुका वाखाणूक पावूंक म्हूण आमी प्रार्थना. आमच्या सोम्या जेजू तुज्या पुता वरवीं तो जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनान. Amen. सॅम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी इस्रायलाची सगळी कुलूम हेब्रोन म्हणटात थंय दाविदाशी आयली आनी तांणी ताका सांगले, पळय, आमी तुज्या मासा रक्ताची. सावलू आमचेर राजवट चलयतालो तेन्ना इस्रायल पोरजेचो तुवेंच सांबाळ केलोय आनी सर्वेस्परान तुका म्हळें, तूं म्हजे पोरजे इस्रायलाचो गवळी आनी फुडारी जातलो. इस्रायलाचे सगळे जाणटे हेब्रोन मोळार राजा फुडें आयले आनी सर्वेस्परा हुजीर दाविदा राजान ताचे कडेन एक करार केलो आनी ताणें देवदाचेर तेल ओतून ताका इस्रायलाचो राजा केलो. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो. संतोष बरी, अनोद बरी, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. Santos Pare, Amore, Sones Boracia, Gora Usuya. Santos Pare, Amore, Sones Boracia, Gora Usuya. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटोच केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसलेम. तुज्या दारवट्याचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब. Santos Pare, Amore, Sones Boracia, Gora Usuya. थंयसर कुलां चोडून येतात. सर्वेस्पराची कुलां ती. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो, दाविदाच्या घराण्याचो सोदरो. जबाब. Santos Pare, Amore,
बागेंत पावलून कोलोस्कारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचो. भावा भयणांनो, खुशालकायेन बापाक आर्गां दियात, कित्याक भोगतांचो उजवाडीत दायजान तुमकां वांटो दिवंक ताणें तुमकां परती केल्यान. तांचे काळोखीचे पदवेंतले आमकां सोडयल्यान आनी आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यान आमकां उतारल्यान. ताचे सोवें आमकां सुटका आनी पातकाचे भोगसणे मेळटा. जेजू क्रिस्त दिसोना ते देवाचो उपकार आनी आख्ख्या रचणेचो मालगडो. ताचे वरवीं स्वर्ग आनी संवसार सगलो वस्तू रचल्यात, दिसता त्यो आनी दिसोनात त्यो. शिंवासणांत बसपी, रात चलोवपी, उदोगपती वो अधिकारी आसा ते सगळे ताचे वरवीं आनी ताचे खातीर रचल्यात. सगळे रचणे आदी तो आसा आनी तो सगळ्या एकवटान सांबाळटा. पवित्र सभा ताची कूड आनी तोच तिचे मस्तो. तो ओरोंक देखून सवट पयलो जावचे खातीर मेलेल्या मदलो मालगडो कसो मेलेल्यांतलो तो पुनर्जिवंत जालो. ताचे सोवें सगळी संपूर्णाय आसची म्हूण देवान मानली आनी ताचे उद्देशी ताणें खुर्सार विखरिल्ले रोगोत वरवीं शांती करूंक स्वर्गा वयल्यान संवसारांतले सगळे रचणे आपणाले लागीं संधान करूंक एकवटूंक हीच देवाची खोशी जाली. देवाचें उतरें. देवाचे मोडकार शू वर्तमानात आमची काळजां दया करून सोबत आम्ही उभी राहूया. Soy sobre espora, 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 Con dunia shigaza, quiero dusha budashi utra. Soy sobre espora, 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 soy. Sorvis potuce sofre asu. Luca pormone, Gesù Cristo ci wortman. Mój matuka Sonia. लोक उबो रावण पळयतालो, पूण वडील जेजूच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्याक सोडयली. देवान विचून काडलेलो अभिशेक जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडूनचो. शिपावूय ताच्यो केष्टायो करताले आनी लागीं येवन ताका शिरको घेवन म्हणटाले, तूं सुदैवाचो राजा जाल्यार ताकाच सुटका दी, तुकाच सुटका दी. आनी ताच्या माथ्या वयर बरोवन मारलेलो लेख असो आसलो, जुदेवाचो राजा हो. कुर्सार उमखलतल्या चोऱ्यांतल्यान एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं क्रिस्त न्हय, तो तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन म्हणलें, अशी ताका बाबाक केली. त्याच कास्तीक तूं सांपडलोय आसतना तूंय देवाक भियेनाय. आमकां तरी हे नितीन फावो जाला. आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगता.
पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हणलें, जेजू, रायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्यानो, म्हजे लागीं 3 शर्मांव आसात. एक 5 मिनटांचो, एक 10 मिनटांचो आनी तिसरो 15 मिनटांचो. खंयचो शर्मांव दिवचो? कितल्या जाणांक 15 मिनटांचो जाय? कितल्या जाणांक 5 मिनटांचो जाय? असले कांय चॉयसीस आमच्याय जिवितांत आसतात आनी हे चॉयसीस आमकां घेवपाक एक एकदां सोंपें दिसता, हो अवघड लागता. आनी हे चॉयसीस आमकां केन्ना सोंपें आनी अवघड दिसता काय? शिव वर्तमानान आमी आयकता, राजा खुर्सार आसा आनी ताचे सायडीक 2 चोर. तो जावन आसलो राजा जेजू. राजाचे चॉयसीस, सायडीक 2 चोर आहले तांचे चॉयसीस, मुखार लोक आहलो तांचे चॉयसीस. तुमी समज जेजूच्या जाग्यार आसल्यात जाल्यार तुमी त्या दोगांय चोरांक माफ करतले आसल्यात. पयलो चॉयस कोण घेवया? राजाचो. समज राजा खुर्सायलें देवंक जाय आसलें जाल्यार तो कसोय देंवतलोच आसलो. आपल्याच्या बापा लागीं मागून देवदूतांक धाडून तो आख्खे पोरजेक नोश पासून करूंक जाताली ताणी, पूण ताणें करूंक ना. ती जावन आसली खुणा खुर्साचेर देवाच्या मोगाची. खुर्सार वयच्या पयलीं ताका आनी एक चॉयस आसलो, गॅत्सेमानी म्हळ्यान. तो मनशाच्या रुपान गेलो मागणी करूंक. मागणी करतना ताणें सांगलें, बापा तुका जाता जाल्यार म्हजे वयल्यान काडून व्हर, पूण न्हू म्हजी खोशी, जावं न्ही तुजी खोशी. देवाचें रूप आनी मनशाचें रूप ताचे भितर आसलें. आनी खुर्साचेर आमी पळयता देवाचें रूप, भोगसणेचें रूप. ताका जाय आसलें जाल्यार दोगांय चोरांक तेणें हेलान घालूंक जाता आसतालें. तेजे उपरांत चोराचेर पळोवया आमी. एकलो चोर आसलो पळय, तो चड सुबेस आसलो दिसता. तुका समज सोडूंक जाय, तुकाच सोडूंक जाय नाल्यार आमकां कितें सोडयतलो तूं. तेजे उपरांत दुसरो चोर आसलो पळय, तो सायबा हांव पातकी रे, हांव म्हाजी पातकां वळखून घेता. समज आमकां आमची पातकां वळखून घेवंक जाय जाल्यार आमकां पातकां आमची कितें न्ही कळोंक जाय. आमचे जेन्ना वस्तू शेणटात आनी रुमान कावूक आहा जाल्यार आमकां तें मेळना. आमच्या जिविताचेर आमी उजवाड घालून पळोवंक जाय. पूण चडशें आमी कितें करता? पाद्रीन शर्मांव दिलो, तो शेजाऱ्याक सांगला आसतलो, म्हाज्या चेड्याक सांगला आसतलो, चेडवाक सांगला आसतलो, पूण आपल्याक सांगला म्हणून कोण घेता काय? पूण त्या चोरान आपूण चुकीचो आसा म्हणून वळखून घेतलें. देवाक सांगलें, जेजूक सांगलें, म्हाका तुज्या राज्यान येवंक जाय. भोगसणें मागलें ताणें. एक एकदां हीच सायलन्स आमच्या जिवितांत येता जेन्ना आमकांय कळत ना आमी खंयसर वयता पळय ती. जेन्ना म्हाजे मिनिस्ट्रीक वयतालो पळय तेन्ना म्हाका थोड्यो जाणट्यो बायलो दिश्टी पडटाल्यो.
मोरोंक लागीं पावल्यात पूण भोगसूंक तयार नात. एक पांव फोंडान आसा आनी दुसरो पांव जमनीक धरून आसा. घरच्यान प्रॉपर्टीची झगडी. माय ओपाय जाणटी जाल्यार ती केन्ना मरतली. मारूंक तयार आसा युथेनेसिया दिवन पूण भोगसूंक तयार ना. जेंकां भोगसूंक कळना तांची मजत देवाकूय करूंक जायना. जेजू रावता जेन्ना आमी ताचेशी खालतीकायेन येतले हांव भोगसण्याच्या मागण्यान. आमच्या बाब इमॅन्युएलान एक तियात्र बरयल्लो आतां. ताचें नांव कितें आहलें? कोणाक खबर आहा त्या तियात्राचें नांव? आयकोंक येयना म्हाका. अजुनूय आयकोंक येयना. आईच्या वाचपाचो होत आसलो अंतीम निर्णय त्या चोराचो. दुसऱ्या बाबड्याक चॉयस आहलो पूण तेणें तो चॉयस वगडायलो. तेकाय खबर नासलें तेच्या पातकां कितें पळय ती. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी पातकां केल्यान त्या पातकांची आमकां जोडटी मेवतली. पूण आमचो जो देव आसा पळय तो मोगाचो देव, चुचुऱ्यांचो देव. देवाक फकत जाय येयल्ली आमी हांव पातकी म्हणून मोगान खालतीकायेन. पूण जायते फावटी आमी हांव पातकी म्हणटा हांव गौरवान भोगशी नासतना. हो जावन आसा चॉयस आमच्या सगळ्या पातक्यांचो. दुसरो चॉयस आसा आमचे पदवेचो. आमकां देवान पदवी दिल्या. थोड्यांक दिल्या पाय मायची पदवी, थोड्यांक दिल्या भुरग्यांची पदवी, थोड्यांक दिल्या शापाय शामायची पदवी, पाद्रीची पदवी, मिनिस्टरांची पदवी. पूण आमी ही पदवी आमचे खोशेक लागून यूज करता हांव काय? खालतीकाय आसूंक जाय आमकां त्या जेजू भाशेन. जो राजा जावन पासून मनशाचें सोयीन घेतलें ताणें. मनशा खातीर वावुरलो तो, आपल्याकूच खाली केलो. तरी पूण मनशाचेर ताणें फॉर्मण मारूंक ना. मरच्या टायमार लेगीत तेणें सांगलें, बाबा भोगोस तांकां. ते नकळत कितें करतात पळय ते. कॉम्प्रमायज केली. जेनेसीच्या बुकार आमकां कळोन येता जेन्ना तांच्यांनी तें फळ खाल्लें तेन्ना तांकां गिन्यान आयलें. तरी पूण जेजू सांगता, बाबा भोगोस तांकां. ते नकळत कितें करतात पळय ते. समज तांकां गिन्यान आसलें जाल्यार जेजून म्हणोंक जातालें, बाबा तुवें तांकां गिन्यान दिल्लें तरी पूण तांच्यांनी म्हाजेर मरणाचें फॉर्मण मारलें. त्रास दी तांकां. म्हाका उगडास येता जेन्ना सेमिनरींत आमी आसताले तेन्ना समज फादरीन बरो तापयला, 8 समज ताणें तापयला आनी 8:30 तो आमकां तोंडार मेवता जाल्यार थोडे जाण आमी लेफ्ट एंड रायट कट मारून वयताले. आनी चॅलेंजींग केन्ना आसतालें, अर्दें वर पयलीं त्या फादरीन तुका तापयला आनी अर्दें वर उपरांत तूं ताका मेवता आनी गुड मॉर्निंग फादर म्हणटाय. बाबडो तोय फादर कन्फ्यूज जाता. आत्तां एका हांवें तापयला आनी आत्तां हांव हांसोन म्हाका गुड मॉर्निंग म्हणटा. त्या चेड्याक त्या सेमिनरिस्टाक फुडें वयतानाय तेकाय भिरांत दिसता, पोत्तून तापयना जाय. हेंच आमच्या जिवितांत जाता. आमच्याय जिवितांत जेन्ना त्रास येतात पळय तेन्ना आमी पातकान आसता पळय तेन्ना आमकांय भिरांत दिसता. एकदां आमी कितें करता, कोंबयां जेवंक वयताना हांव पातकी, हांव कोंबयां घेवंक वयचो ना. हांवें पातकां केल्या पूण जेजू रावता. केन्ना तो आमच्या काळजान येतलो आनी भोगसण्याच्या मनान आमी ताचे लेगीत भोगसणें मागतले. जेजू आप सुवार्थी आसलो जाल्यार त्या चोराक तो माफ करचो ना आसलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, एका हातीन ताव येवपाचो ना.
ही आमची वडिलांची म्हणणी आसा. दुसरें म्हटल्यार बापाची येवजण आसली आख्ख्या मनशा कुळाक ताज्या राजवडकेन भितर घेवपाक. आयचीच देख दिता तुमकां. आयचे पयलें वाचप करपी आमचो बाब डॉमनीक आनी दुसरें वाचप करपी टेरन्स आसलो. तांकां हांवें पयलींच सांगलेलें, तूं पयलें वाचप करतले आनी दुसरें वाचप करतले. पूण दोगां भितरल्यान दोगांयनी म्हाका येवन विचारूंक ना, बाबा वाचप खंयच्या पयलीं. म्हाका खबर आसलें ते विचारचें ना म्हणून. म्हणटकूच तांकां काल राती हांवें रिडींग धाडलें. डॉमनिकान म्हाका रातच्या 2 मेसेज केल्या खंयचें रिडींग काय म्हणून. टेरन्सान झेरॉक्स पेपर हाडले, प्रिंट मारलेले आनी डिक्कीन दवरले. दोगूय ते सकाळीं उठोन प्रॅक्टीस करताले. स्मायरान सकाळीं कॉल केलो आनी म्हणा लागलें, डॉमनिकाचे रिप्लेसमेंट मेळता जाल्यार पळय. जेन्ना स्मायरान म्हाका सांगलें रिप्लेसमेंट मेळता जाल्यार पळय, म्हाकाय दूख दिसली. कित्याक म्हाजी पयलींच येवजण जावन आसली. हें पयलें आनी दुसरें वाचप हे दोगूय करतले. तेजे उपरांत हांवें डॉमनिकाक मेसेज घातली. सकाळीं हांवें डॉमनिकान ती पयली आनी बाबा खंयचें रिडींग रे म्हणूंक लागलो. ताका मागीर तें चॅट जीपीटींतल्यान स्कॅन करून ताका धाडलें. तेजे उपरांत टेरन्स आनी मामा दोगांय प्रॅक्टीसी करताले रिडिंगेची. हें हांव कित्याक लागून सांगूंक सोदतां, कित्याक देवाची जेन्ना येवजण आसली मनशाक सांबाळून ताणें पयलीं प्रवाद्यांक धाडले. ताचे उपरांत आपल्याच्या एकाच पुताक धाडलो. सगल्यो टॅक्टिक्स तेणें यूज केल्यो लोकां खातीर. आनी बरयल्लें आहा, जेजू परतून नव्यान येतलो. ती ताणें आतां यूज करतलो. तो केन्ना करतलो आमकां खबर ना. आनीक एक प्रश्न विचारता, हो 10,000 प्रश्न. तयार आसात? कोण केन्ना मरतलो, खंयच्या दिसा, खंयच्या वेळार, ते म्हाका सांगशात. हातवेर घातली ती. आमकांय खबर ना आमी केन्ना मरतले हांव पळयती. आमकां सगळ्यांक फ्युचर प्लॅन्स आसात, पूण प्रेझंट टॉप 10 प्लॅन कोणा लागीं आसना. टॉप 10 प्लॅन म्हणजे कितें? एकामेका लागीं भोगसणे मागपाचें, जें त्या चोरान मागलें पळय तें. आतां सगळीं तुमी ह्या जाग्याचेर बसल्यान आनी जेन्ना पाद्री सांगतलो जेजूची शांती तुमचे सोबे आसूं, एकामेकाक शांती दियात. सगळीं लेफ्ट आनी रायटाक कोण शांती दितली. समज पाद्रीन सांगलें जेजूची शांती एकामेकाक दियात, अदीक करून ज्या मनशा लागीं तुमी उलयना हांगा, तुमी वचोन तांकां एंग मारून शांती दियात, कितलीं जाणां फुडें सरतलीं? हेका म्हणटात प्रॅक्टिकल फॉरगिवनेस. हांव पातकी म्हणून खंयचोय हातान जल्मल्लो भुरगो पासून भोगसणे मागतलो. आमच्या जिवितांत प्रॅक्टिकल फॉरगिवनेस आसा काय? सगळ्यांनी पातकां केल्यांनी ह्या संवसारांत. कोणें पातकां करूंक ना ती हातवेर घालत. कोणें पातक केलां ती हातवेर घालत. थोड्यांचे हात दिसती पडना सोडून घाल. समज तुमी पातकां केल्यान त्या पातकांचे तुमकां भोगसणे जेजू दिना जाल्यार तुमकां बरें दिसतलें? हांवूच जेन्ना म्हाज्या जिविताचेर नदर मारून पळयता तेन्ना हांवें जी पातकां केल्यान ती म्हाज्या भावान पातकां करूंक ना. आनी जेन्ना म्हजो भाव म्हाजे आड 2 उतरां उलयता जाल्यार हांव ताका सांगता, हांव तेजे लेगीत 2 म्हयने उलयनासतना रावतां. कसलो फायदो? जी पातकां जी हांवें केल्यान व्हडलीं पातकां
जी जेजून म्हाजी भोगसुली, पूण म्हाज्या भावान केल्यान ती पातकां म्हाका भोगसूंक जायना. हे जेजूचो निर्णय आमच्या बापा ह्या मागण्यांत बरयल्लो आसा. आमच्या बापा म्हणत पळय सगलीं, बरें फास्ट म्हटलें सगल्यांनी, पूण चिंतून म्हटलां काय. पयलीं आमी देवाची तुस्त गायली, तुजें नांव व्हड जावं. तेजे उपरांत आमी आमच्या जिविताची नदर मारली. आमची पातकां भोगोस आनी आमी दुसऱ्यांक भोगशिता तशीं. आमी दुसऱ्यांक भोगशिता काय. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जायत्या तियात्रांक वयता, नेटफ्लिक्साचेर एमेझॉनाचेर जायत्यो सिरीज पळयता, एकदां जायतीं पिक्चरां पळयता. आनी त्या पिक्चरांनी आमी कनेक्शन करता फकत 2 वरांक. इमोशनली आमी कनेक्ट आसता फकत तितल्याच टायमाक, हो 1 वीक. हो ते कवर जातकूच आमचें कनेक्शन तुटता. हें मिसाचें बलिदान जावन आसा, सोदांचेंच न्हय, दर एक मिसाचें बलिदान जावन आसा आमच्या नवसरणेचो एक वेळ. आमी एकदां येता, पाद्री शर्मा सांगतलो, हो देवान सांगला आयतारच्या मिसाक वचून जालें ड्युटी कवर. पूण आमच्या जिविताचे बदलोवप जाता काय. समज त्या दुसऱ्या चोराक जेणे भोगसणें मागलां ताका सेकंड चान्स मेळ्ळो जाल्यार तो सेकंड चान्स तो भोगसणें मागूंक यूज करतलो आसलो काय. प्रितीच्यानो, एक दीस जो आमच्या हातीन आसता तो राजा आमकां दिता ताची राजवडकी चलोवंक आमच्या जिविताचेर, न्हय दुसऱ्यांच्या जिविताचेर. वी हॅव अथॉरिटी ओवर आवर सोल्स. When our soul is right, we can help other souls. एका कुड्ड्या मनशान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जायना. आनी तोच समज मनीस कुड्डो आहा आनी वाट दाखोवंक शकता जाल्यार त्याय मनशान आपल्याच्या जिवितान खूब प्रॅक्टीस केली आसतली, पडोन आनी पडोन. आमी आमच्या जिविताक हिंसाची गरज आसा. एक मिसाचें बलिदान जें आमी भेटयता वा जेतून आमी भाग घेता तें आमकां बदलूंक शकता काय. ते चोर खंयसरूच आमकां मेळना. शर्मा कवर करच्या पयलीं एक लास्ट प्रश्न विचारता. जेजूच्या दाये आनी उजवे वाटेक 2 चोर आसले. तुमच्या भितर तो उजवो आनी दावो चोर कोण हात वयर घालात. वो दावो आनी उजवो चोर आमचीच भितर आसा. घरान भोव बायलेची झगडी जाली जाल्यार तिसरो भितर सत्यान सांगता, दिस इज नॉट अगेन्स्ट दीस एंड दॅट म्हणून. एक चोर जावन आसा इगो आनी दुसरो चोर जावन आसा ह्युमिलिटी. खंयच्या चोराक आमी जेजूशी पावयतले हांव. सगळीं उबी रावया. सोत म्हणटा देवा,
आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकट्या सुद्धा आमच्या सोन्या तो पवित्र मदी घेऊन सांभाळलो आमकां बरेकार सांभाळलो हॉस्पिटला कार्य घेऊन सुले ताका गुसार सोडलो तो बऱ्या हाताला घेतलो तो बऱ्या मध्ये ठेवलो क्रिस्ता सैन्यातलो शिवण सारो श्वासात चललो स्वपुर्विका देवा वर्षा दुसऱ्या बसला Riccardo scende che esce scritto scritto che torno. Santa Ubica Cattolico Isuri, Opera Saretta, Padre Shekosari, Virisce Shakor, Sasanse Shivji, Amen. प्रितीच्या भाव बहिणीनो, दोर एक कुटुंब मुळावी पवित्र सोबा. कुटुंब ओकोण जाल्यार पवित्र सोबा ओकोण. दोर एक कुटुंब नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबा भाशेन जावन कुटुंबान जियेतल्या दोर एक एकल्यांचें सोपन आसता. ह्या वेळार मागण्यांतल्यान आमी बापाची कृपा आमकां मागुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या खातीर मागुया. आमचे पाप साहेब लिओ चौदावो सगळे बेस यादनीक आनी मोटवाशांनी तांणी आपणायल्ले वर्ते आपोवणे वळखून घेवं. जेजू आपले पोरचे सवय आपणायलोली चाकरां आनी फुडारीपणान आयच्या आधुनीक काळार आपणायतात. तांकां त्रियेक देवाची कृपा आनी बळ मागुया. ह्या सगळ्या शेगुणाचो मुकुट कसो प्रिती मोग तुमचे मोदें वसून दी. कित्याक तांचे वरवीं सगळ्या शेगुणाचो सोर म्हूण एकवट जातलो. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी कुटुंबीक मुळान आनी बांदपास सदांच उखलून दवरूंक माणकुलें गोंय तशेंच भारत एक कुटुंब कसो पळोवंक भेदभाव आनी वेगळोसार पयस करूंक बापाचो आदार मागुया. भागीवत फ्रांसीस दे सेल्स ल्हानविकायेचो आनी दोळ्याचो नमुनो जावन भावार्थान आनी भक्तीपणान जोडूंक पावलो. फ्रांसेलियन सोस्तीच्या फुडाऱ्यांनी तशेंच तांच्या यादनिकांनी आनी मोटवाशांनी आपल्या आकारणेचो गूण आपणावून आपणाक नेमलोल्या जाग्यार देवाचे राज बांदूंक आनी तांकां वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आयज यादनिकी संस्कार नेम माखलोल्या आमच्या यादनीक भावा खातीर मागुया. आपणाकूच पाठ करून आपल्या यादनिकी जिविताचे वाटेर येतल्या सगळ्या प्रश्नांक आनी आडखळींक फुडो करूची तयारी वळखून आपले ब्रीद घेतला. मिसा बलिदाना पासत देवान विचलोलो बोली. बापा, तुज्या पुता जेजूचो मोग करताय
तसोच ह्या तुझ्या याज्ञिकाक तुझ्या मोगाच्या आसऱ्या खाल सांबाळून चलय. हे पोरी, तुझ्या मळ्यांत भरपूर पीक दिवंक तुझे कृपेच्या आशीर्वादान ताका भर. आयज मागणी घेतलेल्या आमच्या याज्ञिकाच्या कुटुंबा खातीर मागुया. मार्टिन आनी प्युरिटी हांच्या कुटुंबान हे आपोवण्याचे बी केल्लो आयले. तांणी तांच्या हेर भुरग्यां सांगता हे बी न्हवसरून आयच्या दिसा ताचो फोड ती कुशालकायेन आनी दिनवाशी काळजान समोर उमतात. पवित्र सोबेक फावो केल्ल्या ह्या उत्तम देण्या खातीर तांणी केल्ल्या सगळ्या त्यागा बलिदानाचो फळ कसो तांकां जिवितांत कुडी आत्म्याची भलायकी आनी समाधान फावो करूंक देवा लागीं मागुया. आयचे कुशालकायेन वांटो घेवंक हाजीर आसलेल्या सगळ्यांनी फादर जो हॉमन हांचे आपोवणे शेवटाक पावूंक कसले ना कसले तरेन आदार दिला. जावं ताचे आकारणेन संस्थेच्या याज्ञिकांनी गांवचो पांच बिगार फादर ओलांडून गांवच्या याज्ञिकांनी इश्टमित्रांनी सोयऱ्यादाऱ्यांनी तांचेर सगळ्यांचेर देवाचो आशीर्वाद मागुया. तशेंच मरून गेल्ल्या ताच्या गोच्या आनी ओळखीच्या सोर्गीचे सूख देवा लागीं मागुया. फादर जो हॉमन कालच्या दिसा ताणें आपल्या जिविताचो अंतीम निर्णय घेतलो जेजूचो पाटलाव करूंक, जेजूचो लागशिल्लो पाटलादार जावन. ताचे खातीर मागुया. तशेंच कालच्या दिसा पिटर कुतिनो जोशुआ डिसोजा, बाबा फेरन कुतिनो हांचो वाडदीस आसलो. तांचो उगडास करून तांच्या देणे पासत तेव्हाक आमी दिनवासता आनी आयज दिनवासतेचे मीस भेटयता राखेल डिसोजा हाच्या इतिहासा खातीर आमी मागता. मोगळा बापा, तुझ्या पुतान जेजू क्रिस्तान कुटुंबांतल्यान जोलोम घेवन दर एक कुटुंब पवित्र करूंक तुजी खुशी जाली. दर एक कुटुंब नाजारेताच्या कुटुंबाक पळोवंक आनी ताची शिकवण आपणाकूच वावरूंक तुझे बोळ तांकां दी. आमी केलोल्या आमच्या मागण्यांक दोळ्यापणान कान दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. दाना तयारी वेळार आमी गीत गावया. बापाक मानना गिताचो C8 पेज नंबर 31. Bapak mana, guru ayo
तुझी कोरी भक्ती ताका नाका बलिदान सायलेशी दया प्रीती मोगा बाबा मारुतके मोगा केली बेचोनी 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 Bapak mana bagarune Sai pitimu warlolo Takanaka poshaiba Sai dunaso keloso Moga Bapa marutuke, moga kini betoni. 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 Bapak mana sakti kami Saya so ikut guru Bisa mana jalur esok Saya guna so Sringar Moga Bapa marutuke, moga kini betoni. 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 म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात तेच्या श्राद्धाने बलिदान आपल्या मनाकडे पहिले आश्रयाके होई शुभेच्छा दवा सगळेस्वर मानून घेऊ सोरेस्परा आमच्या दोयाळ बापा पातकांचे बोगसणे जोडूंक सगळ्या मनशाक तुजे वेंगेन हाडूंक तुज्या पुताक ह्या संवसारांत आमची बोली जावच्याक तुवें धाडलोय ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत सोमेस राष्ट्रांत मोगान आनी शांतेन एकवटाव म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं केशव सगळ्यासो आमची काळजां उबारव्या आम्ही ती सरस्वरा काय वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया आम्ही करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या ताळ्यान मागून केलोली सासणाक यादनीक आमचो आनी एकलोच राय सोर रोचनेचो शांतीची तो निर्मळ बोली खुर्सार ताणें तुका आपणाकूच भेटोवन केली आनी
अशी मनशा कुळाची सोडवून सोंपातली सगळी रोचणीक आपले अधिकारीण खाला हाडून एक सासणीक आनी सावरीक राज तुजे मोहिमेक ताणें मोपून दिलें. राज स्वताचें आनी जिविताचें, राजनितीचें, मोगाचें आनी संस्कायेचें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित, तूच सगळ्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही दोनी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्यान आनी सासणी कोराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमच्या पातकांक तुमचे पासत आनी सोमेच मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वावरताचो गुट परगुटुया. बाबा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सोर्वेस्पोरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सवेचो उगडास कोर. लेओ 14 आमच्या बागयोन बापा, फिलिपनॅरी फेर्रांव कार्डिनल आमच्या गोळी बापा, सिमांव प्युरिफिकासांव फेर्नांदीस आमच्या आदारी गोवळ्या आनी सगळ्या यादनेकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरमास करून गेल्यात ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टिगोती मेरेल्या समेस्तां तुजें पुरजोडीत मुखामळ पडून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती तिचो पती भागिवन जुजे भागिवन दोमृदूत आनी सर्व खाली तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्रेदार बापा, सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सुरंदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य संपयो, तुझी कृशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुबेलांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिनाका. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सुरंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाश्यान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सोडय आनी सोर आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरोंदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुका कशें पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
जेजूक आमच्या काळजान शोक वेताना आमी गीत गावया राजाचें जेवण गिताचो अंक D37.
is the King of Kings. He is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Rayaco Rai, to stop, duniaco doni, to stop. Dlaczego Jezu, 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 to Rayaco Rai, Rayaco Rai, to stop, duniaco doni, to stop. Dlaczego Jezu, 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 to Rayaco Rai. प्रार्थूया. सोरेस्परा आमच्या बापा, सोम्या जेजू क्रिस्त सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताचे दोबाजीक परबेच्या दिसा ओवर जिविताचे जेवण खाण आमी घेतलां. तें जिवीत सासणीक वैभवान स्वर्गी ताचे राज्यांत आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. बसुया. देवाचे कुरपेन काजार जाता. लेविन्सन केविन फेर्रांव, आंकवार पूत आगोस्टिनो फेर्रां आनी मार्ता जे फेर्रां हांचो गांवकार वाडो आसनोरा. हाचे व्हंकलेचें नांव एविना शेरिफा मेरी देसा, आंकवार दो इमिडियो निकोलास देसा आनी आना पेपेच्युअल देसा. पणजेची दुसरी चीट. कसली आडखोण आसा जाल्यार सांगूंक दिवंक तुमकां कायदो आसा. फादर जो हमन आणि आयज आपले पयले मिसाची बॅग आनी फेस्ताची परब आयच्या दिसांनी समोरवली. जेजू क्रिस्त सोगत्या सर्वांचो राजा, सगळ्या राष्ट्रांचो, सगळ्या फौजांचो तो राजा. हे ताचे राजवटपण ओळखून घेवया आनी ताचे राजवटकेची आमी सगळे दायची आनी भागीदारां म्हूण ओळखून घेवया. आयच्या मिसाची मांडावळ आनी तयारी केल्या PPC वांगडी आनी कॉन्फ्रारिया हांकां आमचे दिनवास. फुडल्या आयताराक साफाय आनी पयल्या मिसाची मांडावळ करून सावचो वाडो हो समुदाय. येता तो आयतार आदवेंताचो हो क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार. 20 येता त्या आयताराक दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करूंक फेथफुलनस जोमो संदेशकार बेला आनी मोनिका. बिचोली डिनरींत रोमारी सान फ्रांसीस शावेराक ओल्ड गोवा 26 तारखेर थारायल्ली आसा. मीस जातले पावणे 10 वरांचेर. नांव दियात म्हूण सांगलेली दोनूच नांवां आयल्या, कित्याक ह्या दिसांनी काजराय आसा देखून लोक कोण बसोंक सोदिना. आनी नांवां येत जाल्यार आमी भास करतले म्हणून नांवां दिता जाल्यार आयजूच दिवची, कितली येता ती पळोव. त्या प्रमाणे आमी मागीर तांकां भास करतले. ना जाल्यार मागीर जोड एकल्यान जाय तशी वेचीन
आनी थिंगा सर्विसांत वांटो घेवचो. सेमिनार आसतलो फॉर द न्यूली अपॉइंटेड members of Confraria आनी Fabrica. हो सेमिनार जातलो 7 तारखेर डिसेंबराचे 2025 at सेंट एंटनीज हाय स्कूल गिरी. सकाळी 9 वाजता ते 12:30 वाजता पर्यंत. आमचे कॉन्फ्ररीचे नवे वांगड्यांनी सगळ्यांनी वचोंक जाय. तर आमी आयज कॉन्फ्ररीची मिटींग करतली कित्याक आजून आमचे नवे कॉन्फ्ररीचे मेंबर काडूंक ना. तर आयज 4 वाजता तांची सांजे मिटींग आसतली. सगळ्या कॉन्फ्रांत भाव भयणांनी येवचे, ही मिटींग करची, नांवां धाडची आनी कोण विस्मू साहेब निवडून हाडटा तांकां ही आकारणी आसतली फाब्रिकाच्या बरोबर. डॉन बॉस्को इन्स्टिट्यूट, हॉस्पिटॅलिटी इन्स्टिट्यूट, नायकावाडो, वेल्ला, पार्रा, थंयसर कोर्सीस आसात आनी हे कोर्सीस सुरू जाता जानेराच्या म्हयन्यान. 6 months certificate courses from January 2026. Housekeeping and front office operations, food and beverage service, bakery and patisserie, and food productions. थंयसर डॉमोस्कोचे इन्स्टिट्यूट आसा. थंयसर कोणी वचूंक सोदतात जाल्यार खबर काडची आनी कोर्स करूंक सोदतात जाल्यार थंय वचून एके भाशेन साठी एडमिशन करचें. आयज VP विलेज पंचायत आसनोरा ग्राम सभा आसा, ती जातली सकाळी 10 वाजता. पोतून आमी उगडास करता ग्राम सभेत वांटो घेवंक उड्याचें. ह्या गांवांत कितें येता, कसले कन्स्ट्रक्शन, कसले डेव्हलपमेंट, तें आमकां थंयसर पास जाता, खबर मेळटा. थंय वचना जाल्यार आमच्या गांवांत कितें येता, कसले प्रकल्प येता, कांयच खबर आसना. देखून वचोंक मागता वांटो घेवंक. फाटल्या एथराचें कलेक्शन 19,980 रुपया. फुडले 2 संडे आमी 2 कलेक्शनां करतले. पयलें कलेक्शन मिसाचे बेटेचें कलेक्शन आनी दुसरें कलेक्शन कुमियां जाल्या उपरांत चडशे करून डायसिजन क्लर्जी, ओल्ड एज क्लर्जी होम ह्या वावरा खातीर वर्साच्या वर्सा आमी कलेक्शनां करता आनी तांकां आदार करता. तें कलेक्शन जातलें. मीस जावन आमी एके भाशेन टी आनी स्नॅक्स आसतले आनी मागीर भुरग्यांकूय दोतोन आसतली. हॉलिडे ना, दोतोन आसतली. सगळ्या भुरग्यांनी दोतोनीक हाजीर जावचें म्हूण मागता. तेच भाशेन आमची पोरबी ज्यो हमनांक सासणाच्या सासणांक यादीक तो तेवान मागलोलो पोरजेची सेवा करूंक, देवाची सेवा करूंक सदांच आयतो. देखूनच ताका आमी शाबासकी दिता, पोरबी दिता आनी ताका ह्या देवाच्या मोळ्यांत तशेंच ताचे संस्थेच्या वांगड्यांक पोरबी दिता आनी जायते बरें ताचे वरवीं हे संस्थेक आनी पवित्र सभेक येतले म्हूण आमी आस बाळगून देवाचो आशिर्वाद ताचे वावराचेर मागता. आयज क्रिस्ताची परब देखून क्रिस्ताचो मीस जाल्या उपरांत, आशिर्वाद जाल्या उपरांत तो एके भाशेन धुपायतलो क्रिस्तायाक आनी क्रिस्ताचे परबी तुमकां आशिर्वाद दितलो. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुझे सवय असो सोर परिदार देव बाप, पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. Devaše Moluka. Shota Git Galea, Soy Jesu, Kita Soa, R43. सोरपोदेदार बाप, देव, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमचे फॅमिलीचेर आशीर्वाद घालूं. Amen. Today is a moment of great joy and pride for all of us. We gather here to partake in the Holy Eucharist celebrated by our very own brother and son of Asnora, Reverend Father Joe Harmon. It is our immense pleasure to felicitate our newly ordained priest. His faithful yes to God is truly a blessing to our entire parish community. As we honor him today, may this moment remind us of God's continued grace upon our parish and our families. May our parish be blessed with many more vocations in the years to come. At this time, I humbly request our parish priest, Reverend Father Orlando, to kindly do the honor of felicitating Father Joe Homan with the shawl as a mark of respect and love from our parish. And now I call upon Teacher Rosie, our PTC moderator, to present the flower bouquet and as a token of appreciation to Father Joe Herman. Let us all together join in celebrating this beautiful milestone in Father Joe Herman's life. May God bless him abundantly in his priestly mission. Soy Jesu Amsharaya, Jesu Amsharaya. Soy Jesu Amsharaya, Jesu Amsharaya. Amietai Salam, Sobe Mazalono. Jesu Amsharaya, Soy Jesu Amsharaya, Jesu